आयज म्हाका दिसता आमच्या गोंयांत एक दूख जाल्लें आसा आनी जो आमचो इतलो सिनियर जो आमचो पॉलिटिशियन जो आमचो सर रवी नायक आज आमचे मदीं ना. सगळे आज गोंयांत एक म्हाका सर दुखाची एक खबर आसा की आमच्या मदीं सर रवी नायक ना. हांव जाणा जेन्ना एसेंब्लीन मेळटाले सदांच म्हाका सदांच तेजो एक एडवायस असो दितालो आनी म्हाका आयज दूख जाता कित्याक ताणें जे कितें सदांच सांगतालो जे बारीक लोकांक तूं सांबाळो जे आमचे जावं टॅलंट जे आमचे बारीक लोक आसा ताका एडवायस कर अशें म्हणून म्हाका सदांच गायड करताले आनी आमी सदांच तेन्ना एसेंब्ली टायमार आमी ताच्या फुड्यान असो हांव बसतालो आनी म्हाका आयज दूख जाल्लें आसा आनी हांव आमच्या सगळ्या लोकांच्या मागण्यांनी हांव म्हाका ताका देवान ताका शक्ती दिवची शांती मेळची ताका आनी तशेंच ताचे फॅमिलीक जे आयज दूख जाल्लें आसा ताका फॅमिलीक हांव आमच्या म्हणजे तशेंच आमच्या देवा जाल्यार म्हाका ताका शक्ती ताका फॅमिलीक दिवची आनी हांव सदांच ताका